आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। गोंय विधानसभेचें पावसाळी अधिवेशन आयच्यान सुरू जातलें। हें अधिवेशन 18 दीस चलतलें। वेगवेगळ्या प्रश्नांक लागून सरकाराची अधिवेशनांत कसोटी लागतली। ह्या अधिवेशनांत अर्थसंकल्प संमत करपा बरोबरूच चर्चा करून खात्यांच्या मागण्यांक संमती दितले। पयले 3 दीस अर्थसंकल्पाची चर्चा जावन विनियोग विधेयक संमत करतले। उपरांत उरिल्ले 15 दीस खात्यांच्या मागण्यांक चर्चा करून उपरांत संमती दितले। अधिवेशनांत 768 तारांकीत आनी 2130 अतारांकीत प्रश्न आमदारांनी विचारल्यात। प्रश्नोत्तरा बगर शून्य प्रहर, लक्षवेधी सुचोवण्यो, परबी दिवपी आनी आर्गां ओंपपी प्रस्ताव चर्चेक येतले। दर शुक्रारा 5 खाजगी थाराव ह्या प्रमाण 15 थाराव चर्चेक येतले, अशी माहिती विधिमंडळ सचिव नम्रता उल्मन हांणी दिली। हे अधिवेशन 18 दीस चलतले, ताका लागून वेगवेगळ्या प्रश्नांचेर बरोच काळ चर्चा करपाची संद आमदारांक मेळटली। अधिवेशनांत येवपी सरकारी विधेयकां अजूनय निश्चित जावना, अशी माहिती विधिमंडळ सचिव नम्रता उल्मन हांणी दिली। भारतीय शास्त्रीय संगीताचो उपेग आतां वैजकी वाठारांत लेगीत जावंक लागला, अशें दोतोर राजेंद्र भांडणकर हांणी सांगलें। ते काल केरी फोंड्या श्री विजयदुर्गा सांस्कृतीक मंडळान घडोवन हाडिल्ल्या स्वर वर्षाव संगीत संमेलनाच्या उक्तावण सुवाळ्यान मुखेल सोयरे ह्या नात्यान उलयताले। कला आनी संस्कृती संचालनालय तशेंच श्री विजयदुर्गा संस्थानाच्या जोडपालवान घडोवन हाडिल्ल्या स्वर वर्षाव संगीत संमेलनाची अंदू 8वी आवृत्ती। मानसीक आनी शारिरीक भलायके खातीर लेगीत संगीत उपेगी थारता, अशें दोतोर भांडणकर हांणी सांगलें। देवस्थानाचे अध्यक्ष दोतोर संतोष देसाय, मंडळाचे अध्यक्ष मनोहर देसाय, देवस्थानाचे सचिव राजेंद्र देसाय, मंडळाचे सचिव सर्वेश जोशी तशेंच संमेलनाचे निमंत्रक मनोज आमशेकर ह्या वेळार हाजीर आशिल्ले। सकाळच्या सत्रांत प्रयाग कार्लेकर, मृगणा सावयकर, शिवानी वजे आनी सुभाष परवार हांच्यो मैफिली जाल्यो। सांजेच्या सत्रांत धमार खयाल, सामुहीक गायन, गंधार भालेराव हांचें बासरी वादन आनी प्रिया पुरुषोत्तमन हांचें गायन जालें। गोंय वेधशाळेन आजूय पावसाचो नेट आसतलो अशें कळीत केलां। पावसाचो सांवार पळोवन सरकारान आज नर्सरी ते 12वी मेरेनच्या भुरग्यांक आनी स्कूल स्टाफाक सुटी जाहीर केल्या। पावसाचो सांवार सुरूच आशिल्ल्यान लोकांनी गरज नासतना घरा भायर सरचें न्हय म्हूण सरकारान तशेंच गोंय वेधशाळेन शिटकावणी दिल्या। पेडणे महामार्गार पाळसणां कोसळपाचे प्रकार अजूनय चालूच आसा। दुसरे वटेन गांवांनी रस्त्यार झाडां पडिल्ल्यान येरादारीक आडमेळी जायत आसा। तशेंच न्हंयांक व्हाळांक तेंकून आशिल्ल्या रस्त्यांचेर उदक आयिल्ल्यान त्या वाठारांतली येरादारी ठप्प जाल्या। दूधसागर रगाडा न्हंयांच्या क्षेत्रांत येवपी चडशा गांवांचे रस्ते उदका पोंदा गेल्ल्यान लोकांचो हेर गांवां कडेन संपर्क तुटला। लोकांनी उदका लागीं वचचें न्ही, सादूर रावचें म्हूण सरकारान शिटकावणी दिल्या। मजगतीं कोंकण रेल्वे मार्गा वयल्या दिवाण खावटी ते खेड हांचे मदल्या मार्गार व्हड प्रमाणांत पाळसण कोसळ्ळें, हाचो रेल्वे येरादारीचेर परिणाम जालो। ह्या घडणुकेक लागून मुंबय गोंय मार्गा वयल्या रेल्वे येरादारीचेर परिणाम जाला। माशेलांतलो फामाद चिखलकालो 18 तारखेक जातलो। पर्यटन विभागा वतीन 16 आनी 17 तारखेच्यान वेगवेगळ्या सांस्कृतीक कार्यावळीचें आयोजन केलां। 18 तारखेक श्री देवकी कृष्ण मंदिराच्या मुखावेल्या मैदानाचेर चिखलकालो खेळटले। 16 तारखेक जावपी उक्तावण सुवाळ्याक मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत मुखेल सोयरे आसतले, तशेंच मंत्री रोहन खंवटे, गोविंद गावडे, गणेश गांवकर, संजीव आहुजा, पुनीत कुमार गोयल, सुनील अंचिपाका हजर रावतले। भारतांतले रिटेल डिजिटल फारीकपण 2030 मेरेन दोबरादीन वाडून $60 ट्रिलियन जावपाची शक्यताय आसा, अशें केर्नीन ॲमेझॉन पे हांच्या संयुक्त अभ्यासांतल्यान दिसून आयलां। किरकोळ वेव्हारा खातीर भारताची डिजिटल फारीकणी 2023-24 वित्तीय वर्सा $3.6 ट्रिलियन जाल्या, जाल्यार 2017-18 वित्तीय वर्सा $300 अब्ज आशिल्ली, अशें हाव अर्बन इंडिया पेस नांवाच्या अभ्यासा प्रमाण दिसून आयलां। भारतांत 11 एप्रिल 2016 ह्या दिसा UPI वेव्हार सुरू जाले। जुलैच्या पयल्या 2 सप्तकांत परकी गुंतवणूकदारांनी भारतीय भांडवळ बाजारांत सुमार 24,000 कोटी रुपयांची गुंतवणूक केल्या आनी
इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.